The election of by-election of Sangye Municipal Ward, Ward number 9 was conducted yesterday on 29/7/2018. The result counting was fixed in the office of the Mamledar and RO's office, Sangye. It is conducted morning 9 o'clock. A result was declared and total votes polled by Sandesh Kosumbe 109, Supraj Tari 93. And Sri Sandesh Kosumbe is the win candidate of margin of 16 votes. Election was conducted peacefully and certificate also given to the RO and Mamledar of Sangye, the candidate. म्हजें नांव संदेश नारायण कोसंबे हांव रावणारो बाजारवाडा सांगे वार्ड नंबर 9 आनी दिपक मराठो एब्रॉड गेल्ले कारणान हांगा बाय इलेक्शन जावपाचें आशिल्लें. तो गेल्या वर्सी 1.5 वर्स जालां पूण बाय इलेक्शना येयल्लो वेळ जालो. आतां 2.5 वर्सां उरल्यात आनी त्या 2.5 वर्सां खातीर जें इलेक्शन जालां त्या इलेक्शनाक हांवें फॉर्म भरलें. म्हाका आलमार अशें चिन्ह मेळिल्लें. म्हज्या चिन्हाचेर 109 मतां मेळून म्हजो विजय जाल्लो आसा. 16 मतां मायज पडून. आतां ह्या वाड्याचो जो डेवलॉपमेंट आसा तो दिपक गेल्ल्याक थांबिल्लो. तो जितलो थांबला ताजे परस म्हाका आतां जितलें गॅप पडिल्लें तितलें गॅप भरून काडून जाता तितले बेगीन तो सगळें जाग्यार घालपाची म्हगेली तयारी आसा. आनी ही तयारी सगळ्या लोकांनी म्हाका दाखयली. कित्याक म्हजे सारको एक केपेबल मनीस जाय अशें म्हणून ताणें म्हाका सामको विथआवट एनी करप्शन म्हणटा तशें कोणाक पयशे दिनासतना म्हाका ताणें निवडून दिल्लो आसा. आनी तांगेले अपेक्षा भंग जावपाक हांव दिवचो ना. त्यो फुलफील करतलो आनी कितेंय इलिगलिटी म्हज्या हातान जावची ना हाजे हांव सामकी खबरदारी घेतलो. आनी इतलेंच न्ही, वायटपण म्हणटा तें कोणा कडेनच घेवचो ना. संपूर्ण जनते कडेन म्हणजे आमचे जे वार्ड नंबर 9चेच अशें न्ही, संपूर्ण 1 ते 10 वार्डांक हांव कोणीय म्हजे म्हऱ्या आयलो आनी जर म्हजे कडेन काम जाता जाल्यार ताका कावन्सिलरा कडेन विश्वासान घेवन तें काम करून दितलो. आनी म्हज्या सांग्या म्युनिसिपल कावन्सिलाचें नांव पेड्यार जावपाक हांव कशेंच दिवचो ना.